व्हिडिओ सगळं तो झाला ते होता गरम. बाय बाय. आप लागेल आहे. आज ह्या ग्राउंडाचे एक प्रकारचे कामाचे हे जे आसा नाल फोडून इनॉग्रेशन जे आसा तें सुरू जाता. हांव थँक्यू म्हणटा आमचे लोकल आमदार जे आसात संकल्प भाई, ताणें हें काम फुडें घेतलें. गेल्या 36 वर्सां हांव ह्या वाठारांत काम करतां मुरगांव हायस्कुलान, आनी मागीर प्रिंसिपल म्हणून आमी हांगासर ह्या ग्राउंडाचेर खूब फंक्शनां केलीं. गेल्या वर्सा तुमी जाणा CM सुद्दां हांगासर आयिल्लो गोल्डन जुबली खातीर. आनी आमी जे कार्यक्रम ह्या ग्राउंडाचेर करताले ते करता आसतना आमकां खूब त्रास येताले, खूब त्रास पडटाले. PWD टँकरी हाड, उदक मार, आमचे हे सगळे जे कितें फॅसिलिटी आशिल्ल्यो त्यो चलनाशिल्ल्यो. सो अशा वेळार आमी गेल्या वर्साक आमदाराक मेळ्ळे आनी म्हटलें आमचो असो प्रोग्राम आसा तेन्ना ह्यो लायट्यो बिट्यो सगळ्यो वेवस्थीत करपाक जाय. आनी त्या वेळार तांच्यांनी ही सुरवात केली. आनी म्हाका दिसता आयज उजवाडान हें काम जें आसा तें आमकां दिश्टी पडटा. सो आनी एक 3 म्हयन्या भितर हें काम जातलें अशें कॉन्ट्रॅक्टराची आमकां एक होप. आनी दुसरी गोश्ट म्हटलें जाल्यार भारतीय जनता पार्टीचें सरकार जें आसा तें काम करपा भितर आमकां दिश्टी पडटा. खंय तें म्हाका तें सेंट्रल लेवलार जावं किंवा स्टेट लेवलार जावं. जशें भाईन सांगलें की निंदक जे आसा क्रिटिसायज करणारे जे आसा ते आसतातच, पूण आपण आपलें काम जें आसा तें जर करून दाखयलें जायत लोकांचो तेंको जो आसा तो सदांच मेळत रावतलो. आनी भाईन अशा पद्दतीन काम जर फुडें केलें आनी करीत रावलें जाल्यार म्हाका दिसता भाईक हात धरपी कोणूच लागचो ना. आनी हांव ताका शुभेच्छा सांगता. आनीक अशेंच ताणें लोकांच्या फाटल्यान उबें रावचें आनी लोकांची कामां करचीं आनीक सगळे कम्युनिटीक खूश करचें. देव बरें करूं. ह्या रोज सर्कल जो ग्राउंड आसा ताचें ब्युटिफिकेशन करपा खातीर ब्युटिफिकेशन उद्घाटन करपा खातीर हांगा जमिल्ले आसा. आनी कांय थोड्या दिसांनी आमकां हांगा एक बऱ्यांतलो बरो ग्राउंड पळोवपाक मेळटलो. हाजें श्रेय सगळें बाकीचे कोणूय उलोवं पूण आमच्या श्रेय आमचो आमदार ह्या मतदारसंघाचो आमदार भौमाननीक संकल्प बामणकर हांणी इनिशिएटीव घेतली, सरकाराच्या फाटल्यान लागलो आनी हो आयज हो प्रकल्प आमकां हाडलो. आपलो मतदारसंघ हो आदर्श मतदारसंघ जावचो, सगळ्या वाठारांत तेजी उदरगत जावची ह्या खातीर आमचो आमदार संकल्प बामणकर सदांच तो वावुरता. तो खंयच्याच मळार आमी फाटीं उरूं जायना. आपलो मतदारसंघ एक आदर्श मतदारसंघ जावपाचें जे तो पळयता, स्वप्न तो पळयता आनी हें तो स्वप्न साकार करतलो. काल पळयलें आसतलें, काल आमी एक बऱ्यांतलो बरो एक टॉयलेटाचें इनॉग्रेशन केलें. खूब बरो टॉयलेट आमच्या बायणां हांगासर आमी एक इनॉग्रेट केलो. आनी कांय थोड्या दिसांनी तुमकां आनी एका आमंत्रण बऱ्या एका व्हडल्या प्रकल्पाचें आसतलें. हेंय तितलेंच व्हडेन तो आमी सगळें करुया. परत एकदां हांव आमदाराक सुयश आंवडेतां आनी ताच्या हातांतल्यान अशेंच बरें काम जावचें आनी ह्या मतदारसंघाची उदरगत जावची अशी हांव आस्त बाळगितां. आज आमच्या MLA हो जो प्रोजेक्ट घेवन जवळ जवळ 3.5 वर्सां जाल्लीं आहा, 2.5 वर्सां. तेन्ना हो प्रोजेक्ट घेतला पूण आतां एका वर्सां सँक्शन जालें. हें जालें आतां 19 मेन सँक्शन जाल्लें आहा. तेन्ना हो प्रोजेक्ट घेवपाक कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका असो कमी हें आसलो तेजो स्टेटमेंट कोटेशनान. तो पण तो कोणूच सँक्शन घेनासलो. लास्टाक तो वाडोवन घेतलो आनी आतां हो प्रोजेक्ट जाता इतलो बेगीन हे कॉन्ट्रॅक्टर कोण बाब आमचो कॉन्ट्रॅक्टर हांव नांव नकळो, पूण कॉन्ट्रॅक्टरान जाता इतले आपले इनिशिएटीव घेवन हें जर काम करीत जाल्यार आमच्या सगळ्या साड्याकारांक सगळ्या भुरग्यांक उदरगत जातली ह्या ग्राउंडाची, आम भुरग्यांची जातली. कारण हांगासर खूब तरेतरेचे स्पोर्ट जाता. ते क्रिकेट जाता, बास्केटबॉल जाता तुजो तो, पूण ग्राउंड तर एकूच आसा. ताका दुसरे दुसरे इन्विटेशन हें करतात ते जायना हांगासर.
हा खूब प्रोजेक्ट आहेत. कबड्डी जाता आनी कितें जाता, क्रिकेट सुद्दां जाता. सायडीक पळय तुमी 2 पिची घातलेले आहा. जेसीन ताजो 2 पिची घातलेले आहा. ते 10 लाखाचो प्रोजेक्ट तेजो. तो आतां सद्या अर्दो उरलेलो आहा, अर्दो आतां पावसाच्या उपरांत जावपाचो आहा. तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागता तुमकां, जसो आतां आमच्या MLA म्हटलेले निंदकाचें घर असावे शेजारी. निंदा केल्या शिवाय तुजी हें जायना, उदरगत जायना. तेन्ना कोणी तरी निंदा करूंकूच जायी, तेन्ना तुजें घर बरें सुदारता. तेन्ना हांव मागता MLA कडेन, तूं आमच्या शास्त्री सारकें काम कर. कशें कितें कल करे सो आज करे सो अब ह्या धर्तीचें काम करीत म्हाका दिसना आमचो MLA केन्नाच फेलर जातलो म्हणून. आमचे इलेक्शना पयलीं बाई कडेन मांडलेलें आमी बाई फर्स्ट ऑफ ऑल आमकां ग्रावंड सारको जाय. हो एक्चुअली ग्रावंड तो हाफ तो फूल आसलेलो, फूल आख्खो ग्रावंड. ते सायडीन आतां नरेश सायडीन सांगला ते सायडीन नरेश ते सायडीन प्रॅक्टीस मॅच गेल्लेले ते सायडीन फूल. हो आतां हाफ द वे जाला. आनी हांव केन्ना ल्हान आसतना ह्याच ग्रावंडार व्हडलो जाल्लो आनी केन्ना ग्रावंड बांदलो फूल ग्रिनरी आसलो. आमचो प्रल्हाद आसलो ताका पळयन जालो सकाळी उठून उदीक मारी आनी एका जेन्ना ट्रान्सफॉर्मर ग्रावंड काबार फूल काबार, एका केन्ना ट्रान्सफॉर्मर ग्रावंड काबार. त्या वर्साच्यान हांगा ग्रावंडार मेंटेनन्स करपाक कोण नासलेलो. आमचो उदय नायक तो स्पेशल फुटबॉलर, हांगा भुरग्यांक फुटबॉल बी शिकयता. तो एक्चुअली येवन ग्रावंडार हांगा उदीक मारी आसलेलो वालोर ताका. एक्चुअली ते स्टेडियमार नांव आसता पळय केन्नाय येता स्टेडियमार उदय नायक म्हणून एक प्लॅटफॉर्म असो रेडी करपाचो इन फ्युचर. सो हांव बायको आनीक रिक्वेस्ट करता एक फुटबॉलाचो एक ग्रावंड कसो करपाचो, फुटबॉल एक प्रॅक्टीस मॅच करपाक अशें. तो बाई कडेन रिक्वेस्ट करता तेय मातशें स्पोर्ट्स अथॉरिटी कडेन घालपाचें म्हणून. आनी थँक्यू बाई फॉर कितले इनिशिएटीव घेतला. आयल्यानंतर आमचे संकल आमोणकर आमदार हांगासर जे लोक आमचे मुरगांवचे जे डेव्हलपमेंट करपाक प्रयत्न केल्ले आसा तिने आयज दाखोवन दिले आसा. आयज ग्रावंड आमचे टोटली ग्रीन जातले आनी टोटल आमकां जाय तशे भुरग्यांक मेळटले. कंपाऊंड सरावंडींग काम सांगलें आसा सगळ्यांनी. आनी हे सगळे श्रेय आमचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर भारतीय जनता पार्टी सरकार खाली जेन्ना आमचे आमदार संकल आमोणकर आयले तेन्ना हांगासरली आमी जी सपनां पळयली, आमच्या लोकांची सपनां पळयली, ती हळू हळू एक काम साखर थिंगासर एक झाडां पळयली, थिंगा काम चलता पयलें आसतलें. बरें हांगासर ते तेन्ना पीच घातली आसा. एक एक आमी सांगता पळय त्या प्रमाणे आमचो आमदार फुडें सरत आसा. आनी आयज आमदाराक आमकां मुरगांवांतल्यान टोटल सगळ्या लोकांचो सपोर्ट आसा. भारतीय जनता पार्टी स्ट्रॉंग जातली आनी आमच्या गोंयांत आमच्या मुरगांवाची उदरगत करपाक आमोणकर हें आसा आनी ताका आमी सगळे सपोर्ट करतले इतकें सांगता. काम हांगा आसा ते हांगा जे क्रिकेट पीच आसा ताका फेन्सिंगाचें काम आसा, म्हणजे गरवाली नेट फेन्सिंग येतलें. मागीर हॉलान सायडीतले जे रूम आसा ताका जीम म्हटल्यार हाजें फ्लोरींग येतलें, रबरटायज फ्लोरींग येतलें आनी बाकीचे मेंटेनन्स वर्क आसता. थोडीशी गजाली म्हाका खूब मनाच्या काळजान खूब लागीं आसता आनी ते खंय तरी हांव फुडाकार घेवन ते पूर्ण करपाचो म्हाजो प्रयत्न आसता. हो एक ग्रावंड आमचो रोज सर्कल ग्रावंड आटसाड्याचेर हो पयलींसून हो ग्रावंड आनी हे ग्रावंडा वरसून खुबशे आमचे बरे बरे प्लेयर म्हणूंक शकता जे ग्रावंडाचेर खेळोन आयज व्हड जाल्लेले आसा. आनी हो मेन ग्रावंड, हो एकूच ग्रावंड असो आसा साड्याचेर जे सगळे लोक हांगा खेळपाक येतात, स्पेशली आमचे भुरगे हांगा कोचिंग क्लासीस जाता सगळे. आनी हो खंय तरी ग्रावंडाचेर एक निग्लेक्ट जाल्ल्या कारणान गेले 2 वर्सां जालीं म्हजो प्रयत्न आसलेलो ताका परत रिन्युवेट करचो म्हणून. कित्याक हांगा फ्लडलायट चलना, हे सगळे रेलिंग मोडलेले आसा, हांगा जो पंप आसा तो चलना, स्प्रिंकल चलना, आमचो बोरींग आसा तें चलना. आनी हांगाले जे केअरटेकर आसा ह्या ग्रावंडाचे ते सदांच म्हाका कंप्लेन करताले आनी लोकूय कंप्लेन करताले. सो तेजे लागून आयज गोवोरमेंटा कडेन फॉलोअप करून हो सगळो जी पॅकेज आसा ती हांवें परत रिडेवलप करपाक लागून घातलेली आसा. आनी तेजे आयज आमी फावंडेशन केल्लें घातलेलें आसा आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर एकटो आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टराक हो मेळिल्ली आसा आमची ते पेपर दी म्हाका. सो असो जेन्ना हो आसता तेन्ना हो सगळो ग्रावंड आमी रिडेवलप करपाक लागून घेतलेले आसा. हेजे भितर खुबशे जे भितर इन्क्लूड जाल्ले आसा तेजे तुमकां सांगलें पायप फ्रेमवर्क फॉर द एंटायर ग्रावंडाक लागून. कित्याक भितर मेन प्रॉब्लम कितें जाता आमकां एनिमल्स स्पेशली गोरवां, आमचे पेट डॉग्स हे सगळे जे हांगले आसा ग्रावंडाचे भितर येतात आनी येवन ते हांगा खुबशे घाण करता आनी भुरग्यांची सदांच कंप्लेनी आसता. सो तेज्या लागून एक बऱ्या प्रमाणाचे सगळे बाउंड्री जाले जाल्यार कोण भितर येवपाना अशें. तेजे उपरांत ही सगळे ग्रावंडाचेर माती घालपाची, कित्याक हे मातशें आतां टफ जालें आसा, फातर दिसता ते सगळी माती घालून ती कवर करपाची. स्प्रिंकल नोजल जे तुमकां सांगला हांवें, पंप, मागीर तेजे भितर आमचो
जे हे पंप येता आनी तेजे भितर आमचो बोरवेल येता हे सगळे भितर प्रोवायड जातले. मागीर प्रोवायडींग रब्बर टायल्स. हे रब्बर टायल्स म्हणटा ते भितर जे जो तुमी वयर पळयता पळय इंडोर वयर सकयल ताका फूल रब्बर टायल्स येतले आख्खे. म्हणजे थंयसर कितें आसा जे कोण थंयसर खेळटा बाकीचे योगा करता कितें आसा तांकां हेचो सगळो बेनिफीट मेळटलो. सो तेजे इंडोरा भितर हे सगळे कवर जातले. प्लस आख्खी बिल्डींग पेंटींग जातली, ताका पेंट येतलो. अशे बाकीचे खुबशे भितर हो तुमकां पीच दिसता पळय हालींच आमी करून घेतलो GCA कडसून, गोवा क्रिकेट एसोसिएशना कडसून. ताका फूल नेट येतले जे प्रॅक्टीस नेट म्हणटा पळय ताका. सो भुरग्यांक ती प्रॅक्टीस करपाक लागून ते आसा. आनी हे सगळे म्हाका दिसता सगळ्यांक चड आमचो बाब नरेश चोडणकर तो आमच्या बरोबर हांगा आसा, जेणेन सदांच तेणेन इनिशिएटीव घेवन हे तेणेन केल्लेले आसा. आनी आयज कितें आसा म्हाजें जें लक्ष आसा तें बारीक बारीक गजालीचेर लक्ष आसा. आनी हे बारीक गजाल म्हटल्यार कितें आसा लोकांक हे लागसून, कित्याक आयज भुरगे जेन्ना हांगा डेली खेळटा, कित्याक हांगा एका टायमाचेर तुमकां खबर आसा कितले व्हडले व्हडले टुर्नामेंट जाताले. आयज खंय तरी गेली 2 वर्सां ती खंय तरी फाटीं पडलेली आसा, कित्याक एक ग्रावंडाचें मेंटेनन्स करूं ना म्हणून. सो तेजे लागून आतां परत हांवें हो इनिशिएटीव घेवन हो केल्लो आसा. आनी म्हाका दिसता हे थोड्या दिसा भितर 1-3 म्हयने भितर हे सगळें रेडी जातलें. बाप आयज खंय तरी कॅप्टन रियाटोन खंय तरी स्टेटमेंट केलें की हो ग्रावंड रिनोवेट